हाय, रुई कोयलो वास्को गोंय. कोंकणी उलोय, लंडन फुलोय. कविता जावयांचें फेस्त. जावयांचें फेस्त. मावड्डें रावता जावयांचीं पावलां वाड्यार पडून. सासूमांची हातांची कांकणां घोसघोशीत वाजता मांस रांदूंक. मिवणी कुशालकायेन रावता कुणेदाची जोतीं लिपोवन दवरूंक. संतोशाचें वातावरण मोडपांतल्यान देंवता मौजा करूंक. संतोशाचें वातावरण मोडपांतल्यान देंवता मौजा करूंक. नवो जावय उमऱ्यार पांय दितना मुस्कोऱ्यांनी हांसलो. कसले खेळ वाजतले दोनूय हात उबारून पडयतालो. कोट्ट्यांचो आवाज कानार पडलो जनेलांतल्यान भायर पडयतालो. कपेल वाऱ्यार उफेतालें केन्ना काय राजा जाल्यार मागतालो. कपेल वाऱ्यार उफेतालें केन्ना काय राजा जाल्यार मागतालो. सासूपायची नुस्त्याची गातून सुर्याची किरणांनी हांसताली. रेंदेर माडार सूर काडटना माणे म्हूण सुकणी सांगताली. रस्त्यावेलो आवाज येवंक लागलो शेजारी भायर सरलोली. बांदा वयल्यो गायो धांवून आयल्यो लोकांची भिरें पळोवन मुरगोटलीं. बांदा वयल्यो गायो धांवून आयल्यो लोकांची भिरें पळोवन मुरगोटलीं. जावयांक नावयलो धुवाच्या हातांत फोडां दिवन फेस्त सोगयलें. वाड्यार गुणगुण झाडां वयलो माकोड नाच पडयतालो. मुजगाचीं जोगलां वाऱ्यार आयलीं. पांय सगळेच धाडवडटाले. एकामेकाचो सूर एकठांय करून घुमटा ताळ्यार नाचताले. एकामेकाचो सूर एकठांय करून घुमटा ताळ्यार नाचताले. जावयांचें रूप बदललें. शेतांतलो फोलेर कसो दिसतालो. चेडवांनी हाताक धरून ओडलो. बायलेचो जीव अर्दो जाल्लो. थोड्यांची पावलां घुसपलीं. रानांतलो कोलो कसो दिसतालो. कोंबो दिसाचो साथ घालूंक लागलो. पावसान थोडो नीट घेतलो. कोंबो दिसाचो साथ घालूंक लागलो. पावसान थोडो नीट घेतलो. सांज मोबायल सगळे नाचूंक लागले. पावसाचे थेंबे एकठांय येवन एकामेकाक विश करताले. जावयांचे फेस्त सोगयलें. वाड्यार दोंगर पडयताले. वर्साक असली फेस्तां 2 फावटी कित्याक येना आंगोण विचारताले. वर्साक असली फेस्तां 2 फावटी कित्याक येना आंगोण विचारताले. देव बरें करूं.